प्रेस आपोवपाचें म्हणल्यार दोन बरी गोश्टी. सगळ्यान पयलीं फाल्यां 1 तारखेक, फाल्यां न्ही परां शुक्रारा 1 तारखेक आमी मडगांव म्युनिसिपालिटीच्या हॉलान कारोक्यो सिंगींग कॉम्पिटिशन, हें कॉम्पिटिशन मडगांव ज्युरिशना पुरतेंच सिंगींग कॉम्पिटिशन दवरले कडेन आसा. सो फाल्यां 31 जुलय हो मोहम्मद रफी म्हणजे इंडियन आयकॉन सिंगर मोहम्मद रफी मेल्लो दीस फाल्यां दवरपाक गेल्ले. आमी म्हणलें एंड ऑफ द वीक शुक्राराक दवरुया. शुक्राराक 3:45 वरांचेर ताजें ओपनिंग सेरेमनी जातली आनी 4 वरांचेर हिंदी फिल्मी सॉंग्स हाजें सिंगींग कॉम्पिटिशन. जवळ जवळ 30 ते 32 एंट्री आयिल्ल्यो. तातूंतले आमी शॉर्टलिस्ट करून म्हणजे बरे वॉयस आसा ते शॉर्टलिस्ट करून जवळ जवळ 25 ते 26 कितें फायनलायज केल्ले कडेन आसा. म्हणजे आफ्टर सिलेक्शन करून आनीक 4 वरांचेर हें कॉम्पिटिशन ह्या म्युनिसिपालिटी हॉलान सुरू जातलें. प्रत्येक सिंगराक 3-3 मिनटां दिल्ली वतली. 2 मुखडे ताणें गावपाचें सिंगींग करपाचें. जज म्हणून गोंयचे 2 नामनेचे कलाकार हांगा आसतलीं जजींगाक. सो प्रोफेशनल्स जाणें आपल्या कलेच्या क्षेत्रांत गोंयांत भरपूर नांव मेळयलां. 1-2 जाण जजीस म्हणून हांगा लागतले ते आसात. आनीक प्रायज मनी विनर्स रुपीज फर्स्ट प्रायज विनर्स रुपीज 5,000 प्लस ट्रॉफी. सेकंड प्लेस 3,000 प्लस ट्रॉफी. थर्ड प्लेस 2,000 प्लस ट्रॉफी प्लस 3 कॉन्सोलेशन प्रायजीस 1,000 ईच प्लस ट्रॉफी. आनी सगळे पार्टिसिपंटांक आमी पार्टिसिपेशन मुवमेंटो इश्यू दितले अशी ह्या टोटल प्रोग्रामाची रुपरेशा आसा. सगळ्यांक रिक्वेस्ट करता, सगळे आमचे हे मुद्दम मुजरत सगळ्यांक आमी इन्विटेशनूय दिल्ले कडेन आसा. सगळे मुजरत ह्या कॉम्पिटिशनाक हाजीर आनीक ह्या संगीताचो सगळ्यांनी आनंद घेवचो अशी कावन्सिलाच्या वतीन हांवें प्रयत्न केला. आनी एंटायर कॉस्ट वील बी बेर नॉट म्हणजे म्युनिसिपालिटीचेर हाजेर कांयच खर्च ना. हांवें हॉल बूक केला तो स्वता म्हज्या नांवाचेर बूक केला. हॉल स्वताचे पयशे फारीक करून हांवें हॉल बूक केला. म्युनिसिपालिटीक 1 रुपयाची लायब्ररी आसपाचें ना. फक्त आमचो म्युनिसिपालिटीचो साईश सातर्डेकर जो साईश बाबा हाका कॉर्डिनेटर केला. ताजे बरोबर हांवें एक शेख मुन्ना जाका संगीतांतली शेख मुन्ना मुसा मुन्ना ताका म्हणटात आमी ताकाय आमी इनवॉल्व केला. तातूंत सगळें एक कलेच्या क्षेत्रांत सगळीं आवडटा. नमो दामोदरा ह्या संस्थेच्या वतीन हो प्रयोग आमी आयोजीत करता इन एसोसिएशन मडगांव म्युनिसिपालिटीचें नांव इतलेंच खातीर आमी म्युनिसिपालिटी हॉलान करता आनी म्युनिसिपालिटीचें करता म्हणून म्युनिसिपालिटीचें नांव इल्लें येवं न्ही म्हणून म्युनिसिपालिटीन दिला. सगळो खर्च आमी बेर करतात म्हणजे संस्था बेर करता आनी ह्या संस्थेच्या मार्फत हो सगळो कॉम्पिटिशन दवरता. हांव सगळ्या जे पार्टिसिपंट जाले सगळे पार्टिसिपंट जाले तांणी आमकां नांव दिल्या. तांचें ऑलरेडी सिलेक्शन जालें आनी सॉंग्स धाडल्या. तांकां हांव पयलीं शुभेच्छा दिता आनीक येवकारूय दिता. आनी ते पार्टिसिपेट जाले आनी बऱ्यांतले बरें परफॉर्मन्स शुक्राराक 4 वरांचेर सगळ्यांक पळोवपाक मेळटलें. कळ्ळें. हांव सगळ्यांक शुभेच्छा. दुसरी गोश्ट म्हणल्यार की एक ऐतिहासीक गोश्ट ह्या म्युनिसिपालिटीन आमी करतात म्हणजे ती ह्या शेनवारा सोडून फुडल्या शेनवारा म्हणजे 9 ऑगस्टाक मडगांव म्युनिसिपालिटीन एक सत्यनारायणाची महापुजा आयोजीत करपाचें आयोजन केलां. कळ्ळें. अशें स्टाफ म्हणटाले की हेज्या पयलीं केन्नाच खंय सत्यनारायणाची पुजा जावना. आमी जांबावले वचून दामबाबाचो शब्द बी घेवन दामबाबाचे कितेंय करतले मडगांवचे ग्रामदेव दामबाबाचे आशिर्वादा पयलीं इम्पॉर्टंट. हो आशिर्वाद घेवन ताजे कडेन ताजें उतर घेवन आमी ही सत्यनारायणाची पुजा करपाचें ठरयिल्ले कडेन आसा. सत्यनारायणाची पुजा सकाळीं 10 ते 10:15 वरांचेर सुरू जातली. 12 ते 11:15 म्हळ्यार काबार जातली. ताजे नंतर 12 ते 12, 20 ते 25 म्हणजे 20 ते 25 मिनटांची आरती जाल्ल्यो वतल्यो. ताजे नंतर देवाक सांगणी बिगणी केल्ली वतली आनीक तीर्थ प्रसाद आनी महाप्रसाद आमी हो सगळो आयोजीत केल्ले कडेन आसा. सगळ्या दवरले कडेन आसा. हांवें गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांकांय विनंती केल्ले कडेन आसा. तुमी तांकां आमंत्रण दिल्ले कडेन आसा. गोंय राज्याचे अर्बन डेव्हलपमेंट युडी मिनिस्टर श्री विश्वजीत राणे हांकांय हांवें आमंत्रण दिल्ले कडेन आसा. गोंय राज्याच्या विधानसभेचे सभापती श्री रमेश तडवरकर
हांकांय हांवें आमंत्रण दिल्ले कडेन आसा. तशेंच ट्युरिजम मिनिस्टर रोहन खंवटे, सोशल वेलफेअर मिनिस्टर सुभाष फळदेसाय, फातोडेचे आमदार विजय सरदेसाय, नावेलीचे आमदार उल्हास चोयक हांकांय इन्व्हिटेशन दिवपाचें उरलां, फाल्यां परवां दितलो. संकल्प आमोणकर, रंजी विएगस, रेजिनाल्ड आनीक प्रामुख्यान अतिथी आमी गोंय प्रदेशाचे अध्यक्ष श्री दामो नायक हांकांय आमी हांगा तितले मडगांवचे आमदार बाब श्री दिगंबर गत हेय हांगा आसतले. आनी असो ह्या सद्या सगळ्यांक इन्व्हिटेशन आनी आयच्या हांगा तुमकां प्रेसाकूय इन्व्हिटेशन सगळ्यांनी हांवें ऑलरेडी सांगलां. तुमी सगळ्यांक खबर आसा प्रकारान ऑलरेडी इन्व्हिटेशन मुजरत तुमी वीथ फॅमिली सगळ्यांनी येवचें. सगळ्यांक इन्व्हिटेशनां दिल्ली वतली. म्हजो प्रामाणीक मत अशें आसा, सगळे माजी नगरसेवक मागी चेअरपर्सन हांकांय हांव इन्व्हिटेशन सगळीं दवरल्या रेडी करून सगळ्यांक सोमाराक धाडटा. सगळे गव्हर्मेंट ऑफिशल्स, फ्रिडम फायटरांकूय सगळे आमचे जे फ्रिडम फायटर आसा तांकांय सगळ्या ह्या पुजेचें आमंत्रण वतलें. आनी तुमचे मार्फत हांव सगळ्यांक विनंती करता की मडगांव मुन्सिपालिटीचे खुबशे वारंवार क्रिटिसिजम जाता. लास्टाक म्हणलें देवा पांया कडेन तरी या, कळ्ळें, देवाचो इल्लो आशिर्वाद घेवया. आनी त्या आशिर्वादान एक सत्यनारायणाची पुजा हांवें आयोजीत केल्या, ती 9 तारखेक जातली. तुमी सगळ्यांनी प्रेस भावांनी मुजरत ह्या पुजेक येवचें. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.